मारन बाब, आमी हालीं एक स्टेटमेंट आयकलो आमचो ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर ऑफ गोवा, स्टेट ऑफ गोवा, मिस्टर डॉक्टर प्रमोद सावंत, आनी तेणें म्हणलें युथांनी 40 उपरांत पॉलिटिक्सान वचपाचें. असले स्टेटमेंट्स अनकॉन्स्टिट्युशनल पयलेच आसा, कित्याक 25 इयर्स 26 इयर्स एलिजिबिलिटी आहा तुका इलेक्शनाक. कितें सांगपाचें तुका ताका? नमस्कार गोंयकारांनो. आतां हांव आमच्या गोंयच्या सीएमाचे स्टेटमेंट, इनरेलिवंट स्टेटमेंट ह्यो पाटी आयकता आनी ताका ह्यो मिनिंगूच आसना, लॉजिकल कन्क्लुजनाक घेवन लिगून वचपाक जायना असले ह्यो पाटी स्टेटमेंट पळयतात. हो आतां पळय स्टेटमेंट केला युथान पॉलिटिकलान हें करचें ना आफ्टर द एज ऑफ 40 भितर सोदचें म्हणून. पयलें सद्या म्हजें ह्यो क्वेश्चन आहा, आमचें कॉन्स्टिट्युशन चेंज करूंक कोत्ता काय तो, और आमच्या कॉन्स्टिट्युशनान कितें आहा, आनी ही एज लिमीट आमची आहा पळय ती 18 इयर्स तुमकां एलेक्ट करून, तुमकां ही सत्या दिवन, तुमकां कदेलार बसोवपाक, हेचेरूय मातशें नदर मारचें, हेचेरूय स्टेटमेंट करचो बाबा 18 नाका, आमी हेचे 35 करुया म्हणून. हे तुकडे जाता, हें म्हजें पयलें. दुसरें म्हणटा पळय तें, तुमकां आतां निवडून दितोच तुमकां ह्यो एलाइट ग्रूप म्हणून फॉर्म करपाक कोत्तात तुमी, हे म्हणून आमचे पॉलिटिकल क्लास म्हणून हो आनी तो हे सिस्टम दाखयता तूं, म्हणजे तुमच्याच भुरग्यांक हो पावंडो चोडपाक, ह्यो पॉलिटिकल तुमच्या भुरग्यांक ट्रेनींग दिवपाक. तुमचेच भुरगीं आहा मरे, तुज्याच भुरग्याक आतां तुवें आझाद मैदानार सोडया कॉलेजीन हें केलें मरे, पॉलिटिकल थिंगा हें केलें मरे, कितें म्हणटात ते स्टुडंटांचे युनियनाचे सेक्रेटरी न्हू ते पॉलिटिकल न्हू. हे मिनिस्टर आहा ते पळय, हे आहा ते आपणाचेच क्लास आहा, आपणाच्याच भुरग्यांक वयर काडटात मरे ते हे पॉलिटिकल हें करून. सो हितून तो स्टेटमेंट केला पळय तो म्हाका नाल्यार पडवंक ना. हें जायना, तुजो स्टेटमेंट हो सारकें तूं तुका कोण शिकोवणी दिता येतलें स्टेटमेंट करूं, हो हें तुका कितें लागलां काय म्हणून ही. आतां योक सांग म्हाका, तूं म्हणटा कॅरियर करूंक जाय भुरग्यांचो, व्हेरी गूड, वय करूंक जाय. पॉलिटिकल सायन्स कित्याक शिकयतात, पॉलिटिकल सब्जेक्ट कित्याक आहा, भुरग्यांक वयर सरोंक ना. तुमचे असले पॉलिटिकल तुमी हें करून नासतना तुमी दोतोर जालेत, दोतोर जावन पॉलिटिक्सान येयलेत. तुवें दोतोरपण करून तुजो इन्कम कितें आसलो पयलो तूं जॉयन जालें पळय तेन्नाचो इन्कमाक आतां तुजो इन्कम तुजो सर जातलो. हो आज तर जॉबाक तूं आसलोय, तुवें पळय हितून गव्हर्मेंट जॉब घेतलोय, आनी आयज तूं हेचेर जावंक नासलो जाल्यार तुजो इन्कम आनी तुकोडेन इतले घोडटा आसले, हो म्हजो एक क्वेश्चन आहा. सो हितून दाखयता तुमकां आस जाल्ल्या कडेन आहा. हो पॉलिटिकल एलाइट म्हणून तुमी ग्रूप करपाक जाय, कॉपरेट जाल्यात, आनी हे भुरग्यांक दुसऱ्या जो कास्टाचेर पळय दाबाव घालताले, रिलिजनाचेर पळय भिरान दिताले, कास्टाचेर, तोच आतां तुमच्या पॉलिटिकल एम्बिशनाचेर तुमच्याच मनशाक हाडटा पळय तें दिसता. हो तुज्या मोतीन आहा पळय तो स्टेटमेंट दिसता म्हाका. सो हितून हो तुवें स्टेटमेंट केला पळय तो फाटीं घेवपाची चड गरज आहा, कित्याक एवरीबडी हॅज द रायट तो जावंक आमकां अधिकार दिता. 18 टू 25 आमच्या हें करचें म्हणून, आनी तूं खुंयचो आमकां हें बरोवन हें कोत्ता स्टेटमेंट कोत्ताय 40 म्हणून. त्या टायमाचेर तुवें चिंतूंक जाय आसलें पॉलिटिक्सान येवपाचो न्हू, तुजें दोतोरपणूच करूंक जाय आसलें. मार्यान ह्या टायमार असले स्टेटमेंट दिवप जेन्ना जेन झी आनी मिलेनियल्स हे लोक रस्त्यार देंवल्या आनी ज्या भाशेन तांकां भिरांत पडल्या, तुमकां दिसता तो कांय कारण आसत जाल्यार बियोन भुरग्यांक मातशें घरान दवरचें, तांकां पयलीं शिकोवचें, तांकां करियर करचें अशें म्हणून आसा म्हणून? पळय ताका आतां कोण तेजो एडवायसर तो आपणाच्या तितून हें करूंक कोत्ता पळय तें नको. ती आतां भिरांत पडटली, तो ही इज नॉट एकलोच न्हू, भिरांत पडटली जाल्यार सगळ्यांकूच भिरांत पडोंक जाय न्हू. बाबा जेन झी आहा पळय तो एकलो आपणाचो आपणाचो तें न्हू आमचो गोंयचो CM आहा पळय तो फाल्यां आयज आसतलो फाल्यां आसतो ना. वी आर इन डेमोक्रेसी, आमच्या लोकांक जाय पळय ते आमी निवडून हाडूंक जाय जाल्यार हाडटले, ना जाल्यार तुका देंव येतले. सो ऑन दॅट टायम कित्याक हें कोत्तले तूं? तुज्या क्वेश्चनाचेर येता झेन झीचो प्रेशर वो युथाचो प्रेशर म्हाका दिसना, पूण ही तांकां ह्यो भिरांत येयल्या, तुमी तो भिरांत येयल्या आनी तेंच्या मरे तोंडांतल्यान स्टेटमेंट भायर सरता. ही कित्याक लागून हांव म्हणटा, जे तुमी बरें काम केल्लें लोकांक दुखय नासतना तुमी येयल्यात कित्याक? ह्यो स्टेट आतां तूं हेचेरूच उलया, गोंयच्या स्टेटीक तुमी येयल्यात कित्याक?
असले लोकांक हाडून आझाद मैदानाचेर बसोवन येयल्लो दीस प्रोटेस्टांक करून ना गोंयकारांक कितें जाय पळय तें गोंया खातीर कितें जाय पळय ताका लागून तुमकां हो पद दिल्ल्या कडेन आहा त्या पदाचेर तुमी हें करनात उपयोग करिनात वयल्यान आमकां गोंयकारांक जे तुमकां निवडून धाडल्या तांकां तुमी रस्त्याचेर हाडटात सो ही भिरांत येवपाची म्हणटा पळय ती तें पळोवन घेवपाचें पूण जे स्टेटमेंट येता पळय तें हे स्टेटमेंटाचे भेजलं स्टेटमेंट करता लोकांक हें करून आपणाचें क्रेडीट देंवयता पळय तें अरे आमच्या कॉन्स्टिट्युशनान आमकोण रायट आहा आनी तूं एबाव द कॉन्स्टिट्युशन तूं कोण हें करपाक पयलें कॉन्स्टिट्युशन आमचें कितें आहा पळय तितून चेंज कर जाता जाल्यार आनी मागीर स्टेटमेंट कर हो बेश्टो वॉक फार्मान नाकाय लोकांचो मायंड डायवर्ट कोन्न नाकाय बरें गोंयान गोंय कितें जाय पळय तेजेर स्टेटमेंट मार लोक तुज्या शेजाऱ्याक पळय कालापूरचे लोक आतां 140 140 5 दीस जाले दिसता तेचेर तुका कडेन येवपाक कळना तेंचें कितें आहा पळय तें नीज गोंयकारांचें तेंचें हें कळना लोक हे पळय आतां आझाद मैदानाचेर पळय कोण पळय इन्स्टिट्यूशन घालून हा लोकांक सांबाळटात ते बसलेले कडेन असले जायत आहा तेचेर तूं विचार कर गोंयकारांक कितें जाय पळय तें गोंयची स्टेट कशी सांबाळटली म्हादय आमची काबार जाता दोंगर काबार जाता 39 एज हेचेर हे दी आपूण हें करतलो म्हणून हे पक्के फार मारून आमकां शिकयताय तूं हें मातशें बरें हें कर तुका सांग येतलें स्टेटमेंट काडून तुजें कितें आहा न्हू क्रेडीट आहा न्हू तें उडयता मरे सकयल तूं हें सारकें उलय स्टेटमेंट हेच्या पूण तुजें जायते पयले स्टेटमेंट आयकले पूण हो स्टेटमेंट आयकोन जाल्यार आसूंक पडलें आयज सुद्दां आयज म्हणलें चल हांव म्हजो व्हिडियो भायर काडटलो